नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर माय मोगाचो येवकार। हांव गौरीश परमामणकर। गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करूया। सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर। फलोत्पादन महामंडळ लुकसाणांत ना, उलट फायद्यानूच भाज्यांचो काळो बाजार करपी गाडेकारांनूच ह्या फुडें कारवाय, अध्यक्ष प्रेमेंद्र शेटान दिली माहिती। राज्यपाल P.H. श्रीधरन पिल्ला हांकां फ्लोरिडाच्या एका खासगी विद्यापीठान दिल्ली डॉक्टरेट मान्यताय प्राप्त न्हय। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन करची चौकशी, आदोगाद आयरिश रॉड्रिग्साचे PMO कार्यालयाक केले पत्र। इन्फ्लुएन्झाचो धोको वाडलो, लोकांनी घेवची जतनाय, मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंताचें आवाहन। तामसवाडो धार बांदोडे खैरीच्या झाडाची तस्करी करपी 11 जाणांक रान खात्यान केले अटक। मिरामार मनोहर पर्रीकर हांच्या समाधी फाटल्यान आशिल्ल्या तणाक अचकीत उजो लागलो। उजो कोणी तरी मुद्दाम घातिल्ल्याचो अदमास। आणि येता त्या नव्या आर्थीक वर्सात गोंय संगीत महाविद्यालयाच्या नव्या इमारतीचे काम करतले सुरू, मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंताचे आश्वासन। आणि आता खबरो विस्तारात। फलोत्पादन महामंडळान 5 कोटीच्या थकबाकीतले 1,35,00,000 रुपया फलोत्पादन महामंडळान वसूल केल्यात, जाल्यार जाणी थकबाकी भरूंक ना अशा 70 गाडेकारांचेर मामलेदार कार्यालया वरवीं कारवाय सुरू केल्या। फुडल्या 6 म्हयन्यां भितून उरिल्ली 50% थकबाकी आमी वसूल करतले अशी माहिती फलोत्पादन महामंडळाचे अध्यक्ष प्रेमेंद्र शेट हाणें दिला। जाल्यार फलोत्पादन महामंडळाचेर विकपाक दवरिल्ल्या भाज्यांचो काळो बाजार करपी गाडेकारांचेर खर कारवाय करपाक लेगीत महामंडळान सुरू केला। कोणाकूय जर तांच्या वाठारांत अशें घडटा ते दिसून आयले जाल्यार तांणी 9022902422 ह्या फलोत्पादन महामंडळाच्या व्हॉट्सअप नंबराचेर कागाळ करची अशें प्रेमेंद्र शेट हाणें कळीत केलां। 93 आसान आमी जे सुरू केले हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन, थंयसान पयलीं थोडे गाडी आशिल्ले, आउटलेट थोडे आशिल्ले, मागीर गाडी वाडत गेले आनी थोडे लोकांनी थकबाजी दवरली, रेगुलर बिल भरलो ना। आनी तेन्ना पयलीं कशें आसलें की आमचे कडेन सॉफ्टवॅरय नासलो, ह्या ऑफिसा कडेन सॉफ्टवॅर नासलो, सो ते हातीन भरताले, मॅन्युअली बँके वचून भरताले किंवा मॅन्युअली सुपरवायझरा कडेन दिताले। ते ऑन ट्रॅक सारकें जायनासलें। आमकां ह्या ऑफिसाक 2013 सॉफ्टवॅर आयलो आनी 2013 नंतर पर्यंत ही बाकी आशिल्ली ती चड आशिल्ली। 13 नंतर सुद्दां बाकी आज पर्यंत 5 कोटीचेर उरली। आनी ही अशी कित्याक उरली कारण ताका फॉलोअपय बी कमी जालो आनी हळू हळू ती दुकान एक फावटी क्वॉलिटी बरी आनी जाल्यार लोक बंद करतात किंवा अनेक कारणां लागून ते स्वताच्या कारणां लागून बंद करतात। एकदां दुकान बंद पडलें की तांकां रिकवरी करपाक मागीर तेंचे फुडें तेय लोक आमचे फुडें येनात आनी आमचोय लोक तेंचे फुडें पावपाक वेळ जाता। अशें हें पयलीं जाल्ल्यान एकंदरीत स्वरुपान ती रिकवरी उरली। पूण सर आनी आमी जॉइन जाले तेन्ना आमी एक मिटींग घेतली आनी त्या मिटिंगेचेर आमी ठरयलें की आमी एक टीम काडया रिकवरी। त्या अकॉर्डिंगली आमी एक रिकवरीची टीम काडली। आमच्या ऑफिसाचो एक सुपरवायझर, एक सॉफ्टवॅर जाणकार आनी एक रूट सुपरवायझर, हे तिगूय वचून प्रत्येक रुटाचेर रिकवरी करतात। आमी जवळ जवळ 1,35,00,000 रुपया रिकवर केले विदीन 9 मंथ्स। आनी उरलेले पयशे आमी विदीन 6 मंथ्स 50%चेर हाडटले आनी तातूंत आमी कितें केलां, जे रिस्पॉन्स कांयच दिनात लोक तांचेर आमी रिकवरी केसीस मामलेदार थ्रू धाडला। 70 केसीस ऑलरेडी मामलेदार हँडल करतात सबंद गोंयचे आनी तातूंतल्यान जवळ जवळ 25% लोकांनी आमच्या ऑफिसान पयशे भरले। आतां जशें नोटीस वचपाक लागल्यो की ते भरतात कारण ते गव्हर्मेंटाचे पयशे चुकूं येना, ते केन्ना तरी भरपाकूच पडटात, नाजाल्यार तांगेले असेट अटॅच जातात। त्या खातीर आतां लोक ते हळू भरपाक लागल्यात आनी आमी ऑन ट्रॅक आसात रिकवरी खातीर आनी विदीन 6 मंथ्स हे 50% पेक्षा सकयल येतली रिकवरी 100%। कितें जरी क्वेरी आसली जाल्यार तुमी आमकां ह्या वॉट्सॅप नंबराचेर कंप्लेन दिवंक शकता 9022902422।
गोयचो राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लायक फाटल्या सप्तकात दिल्ल्या PhD पदवीचेर आदोगाद आयरिश रॉड्रिक्सान खर आक्षेप घेतला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन ह्या प्रकरणात लक्ष घालून चौकशी करपाची मागणी आदोगाद आयरिश रॉड्रिक्सान प्रधानमंत्री कार्यालयाक पत्र बरोवन केला. फ्लोरिडाच्या ज्या खासगी विद्यापीठांतल्यान ही पदवी दिल्या ती नामांकत नाशिल्ल्यान हाची दखल घेवन खर कारवाय करची अशी मागणी आदोगाद आयरिश रॉड्रिक्सान केल्या. I have today written to the Prime Minister of India, Mr. Narendra Modi ji, seeking his intervention on a very serious issue. The issue is that the Goa governor, Mr. Sridharan Pillai, was on 17th of March, that is last week, honored with a degree by a university all the way in Florida. The university which is not recognized. That doctorate has been conferred on our governor in total violation of law. So I have written to the Honorable Prime Minister today. I have given him the details and I have requested him to examine the whole issue, because the whole issue is that university that has conferred this so-called honorary doctorate on our governor is not a recognized university. It was the duty, in fact, of our governor to have verified from sources about the credentials of that university, which the governor has not done. So all these facts are placed today by my letter before the Honorable Prime Minister, and I am sure Narendra Modi will immediately take some action in this matter, because it was the duty of the governor, because the governor of Goa should have ensured that the solemnity and sanctity of the governor's office, and besides that our governor is also the chancellor of the Goa University. So the governor in a hurry sought to be bestowed with this so-called honorary degree, which is a sham. The degree given to this honorable governor is not even worth toilet paper. So I have in my letter to the Honorable Prime Minister sought his intervention. I have sought two things. I have said that there has to be an inquiry by the Union Home Ministry as to how this degree was conferred, and whether such a degree has been conferred on other governors just to curry favors in the interest of that university whose roots nobody knows. So all these facts are placed before the Honorable Prime Minister in the letter that I have sent to him today, and I am sure that the Honorable Prime Minister Narendra Modi ji will immediately take some action. गोंयांत कोविड तशेंच इन्फ्लुएन्झाचे दुयेंती वाडत आसा, देखून लोकांनी आपल्या भलायकेची जतनाय घेवची. कोविडाची लक्षणां दिसून आयली जाल्यार लागींच्या भलायकी केंद्रांत वचून बेगोबेग तपासणी करची अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केलें. ह्या विशीं केंद्रा कडल्यान मार्गदर्शक तत्वां मेळटलीं ताची गोंयांत खरपणान अंमलबजावणी करतले अशेंय ताणें म्हटलां. पुराय देशात वेगवेगळे कोविडाचे केसी वाडटा, त्याच बरोबर इन्फ्लुएन्झा केसीस ज्यो आसा पयलीं त्यो वाडपाक लागल्या. सो म्हाका दिसता गव्हर्मेंट कशें प्रिकॉशन, गव्हर्मेंट मॅक्सिमम टू मॅक्सिमम एडवायजरी काडपाक शकता, प्रिकॉशन्स लोकांनी घेवपाक जाय. त्या खातीर म्हाका दिसता एक गजाल म्हणजे ज्यो प्रिकॉशन्स कोविडाच्या वेळार घेताले थोडी घेवपाक आतां सुरवात करपाक जाय सगळ्यांनी. आपल्याक मातशी सुद्दां जर थंडी सिम्पटम्स वचून टेस्ट करून आपण आयसोलेशन रावप, हाची सुरवात जावप गरजेचें आसा. ट्रिटमेंट घेवप गरजेचें आसा, एडमीट जावप, ट्रिटमेंट घेवप. त्या खातीर हांव सगळ्या जाणांक एडवायज करता की जेका आपल्याक थंडीची फील जाता आनी गरजेन पब्लिकांनी येवचो न्ही, तरी डायरेक्ट असो टेस्ट करचें, आयसोलेशनान घेवचो आनी आपूण ट्रिटमेंट घेवपाक सुरवात करता. इन फ्युचर आमी मॉनिटर करता. मॉनिटर केल्या उपरांत जर प्रमाणे केसीस वाडटा, बाकीची गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया एडवायजरी कितें इश्यू करता ताचेर फुल्ली डिपेंड आसा कितें करपाचें. मंगळारा तामसवाडो धारबांदोडे हांगा रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी खैरीच्या झाडाची तस्करी करपी 11 जाणांक अटक केली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण 2 गाडया सयत एक पिस्तूल तशेंच 4 लाख रुपया जप्त केल्या. कुळेच्या रान खात्याचे अधिकारी नारायण प्रभुदेसाय यांच्या मार्गदर्शनाखाला ही कारवाय केली.
ही गाडी जी आसा पळय न्हू आमी ती सर्वे नंबर 7 धारबांदोडा तामसोडो धारबांदोडा विलेज धारबांदोडा तालुका हांगच्यान आमी ही जप्त करून हाडला. हे जेन्ना आमी गाडी सर्वे नंबर 7 पावले तेन्ना हे गाडी लोड आशिल्ली. हे किशा कॅटेच्यू म्हळ्यार खैरीची हे लाकूड आसा. हे खूब महाग आसा लाकूड, बरें सायला पेक्षाय महाग आसा. हे लाकूड हाजे बारीक बारीक चिप्स मारून ते हाका कत्था खैर कात काडपाक यूज करता आनी हे किलोनी वता आनी हाजो मार्केट वॅल्यू खूब आसा. तेन्ना ताचे खातीर ही चोरी जाता. आमी ऑन द स्पॉट 7 लोकांक रेड हँडेड आमी धरलेडेन आसा. जाग्यारूच धरल्यात आमकां सर्वे नंबर 7 धरल्यात आमकां. आनीक मागीर इन्वेस्टिगेशन करतरीत तांचे कोण ते मास्टर मायंड आसा ताका आमी मागीर रातच्यो 12 सुमार राती अरेस्ट केला. आनी ताचें नांव आसा संदेश नायक ओरिजिनल आई गांवचो महाराष्ट्रा. पूण सद्याक गोंयानूच रावता पर्या अशें म्हणून आमी सद्याक दिसती म्हणलो. ताका आमी अरेस्ट करून सद्याक तांकां आमी ऑफेंडराक आमी आतां मेडिकलाक हें केल्या. सगळे मरे 11 लोक आसा. 11 गाडयेन मरे आमकां हे गाडयेन आमकां एक मशीन मेळ्ळा कटर चेन सॉ कटर मेळ्ळा. बॅटरी ऑपरेटेड चेन सॉ मेळ्ळा. आनी हे लाकडाची आनी थोडे लाकूड सायटीर बी आसा. एक अंदाजीत किंमत अशी 1 लाखभर रुपया आसतली. 12 सुमार सीज केले. धारबांदोडा पंचायती कडेनच आशिल्ले. तातूंत भितर तो संदेश नायक म्हणटा ताका मागीर मास्टर मायंड तो आयलो मागीर. आनी मागीर ताजे बरोबर आनी 3 तागे जे मानाय आशिल्ले मानाय म्हणटा तो दॅट इज सब्जेक्ट टू व्हेरिफिकेशन. ते सगळे 4 लोक मागीर रातचे आमी परत धरले. 7-4 11 जाले सगळे. ताका ही आमच्या रिकॉर्डा प्रमाणे अशें दिश्टी पडला की म्हणल्यार तो हॅबिच्युअल ऑफेंडर आसा. ताका केरी धरलेडीन आसा पयलीं, फोंडेय धरलेडीन आसा आनी पेडण्याय धरलेडीन आसा. आनी आनीकय रिकॉर्ड आमी चॅक करता महाराष्ट्रान बी आनी खंय खंय ताजो हात आसा काय कितें आसता ते. एक एअर पिस्तॉल्स दिसता. इट हॅज टू बी चॅक्ड विथ द एक्सपर्ट्स. कॅश 4 लाख ताचे कडेन हे गाडयेन 4 सर्च करतरी हे गाडयेन 4 लाख कॅश मेळ्ळा. आनीक 2 अंगठी आसा आनी एक चेन आसा. प्रथम दर्शनी अशी दिसता की तुका म्हणल्यार ती गोल्डाची आसपाक शकता. बट इट इज सब्जेक्ट टू व्हेरिफिकेशन बाय द ऑथरायज्ड गोल्ड डीलर. आय कॅनॉट एक्झॅक्टली नाव डायवर्ज ती गोल्डाचीच आसतली म्हणून. मनोहर पर्रीकर समाधी थळाच्या फाटल्यान आशिल्ल्या गवताक मंगळारा दनपारा अचकीत उजो लागलो. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत नियंत्रणांत उजो हाडपाचो यत्न जालो. उजो लागपा फाटलें नेमकें कारण कळपाक शकलें ना. उजो कोणें घातलो हाचो तपास चालू आसा. खोडजुव्या एक गाडी स्कूटर आणि 2 सायकलींक मंगळारा फातोडेचेर अचकीत कोणी तरी उजो घातलो. उजो लागिल्ल्यान गाडी स्कूटर आणि सायकली उज्यान लासून गोबड जाल्यो. थळाव्या लोकांनी घातपाताचो दुबाव मांडला. ह्या घडणुकेचो पंचनामो पुलिसांनी केलो. ह्या विशींचो फुडलो तपास चालू आसा. मंगळारा दनपारा अडवय 70तल्या घनश्याम देसाय आणि मधुकर देसाय हांच्या काजू बागायतीक अचकीत उजो लागलो. दनपारचो वेळ आशिल्ल्या कारणान उज्यान बरोच पेट घेतलो आणि काजीची कलमां आंब्याची झाडां उज्यान लासून गोबड जाली. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी हो उजो नियंत्रणांत हाडलो. उजो कसो लागलो हाचो सोद घेवप चालू आसा. कोणी तरी मुद्दाम उजो लायलो असो दुबाव बागायतीच्या धन्यांनी उक्तायला.
मडगांव कदंबा बस स्टँडा लागसर आडोवन दवरिल्ल्या सुक्या कोयराक उजो घातलो. 4 दिसां भितून उजो लागपाची ही दुसरी घडणूक थंय जावन आसा. दनपारच्या वेळार 2:30 हो उजो पालोवपी दळाक म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत उजो पालोवपी दळ घडणूक थळाचेर पावलो आनी तांच्यांनी हो उजो पालोवपाचें काम नियंत्रणांत हाडलें. कितल्यांक सुमार कॉल आयलो तुमकां? 2:50 कॉल येयलें की गार्बेज गॉट फायर नियर पेडीची बस स्टँड. इमिडिएटली आमी टर्न आउट केलो आनी फायर फायटींग ऑपरेशन चालू केलें आनी फायर फायटींग ऑपरेशन चालू आसा. ऑलमोस्ट किलो उजो आसा, गार्बेज चड डंप केली आसा. ते पालोवपाक मातशी डिफिकल्टी आसा, ताका टॅपिंग करपाक जाय. मड हाडून टॅपिंग करून JCB हाडून जाल्यार तो खूब वयतलो. व्हडलो फ्लेम ना ताका, ओन्ली स्मोक आसा. लोकल्स कोणी घालताय का कोण ते पब्लीक आसतना ना बस स्टँड आसा सो कोणी घालतूच सगळी स्मोकिंग करता ना रिजन वेरी आमकां कॉज ऑफ फायर. कुंकळ्ळेच्या शारदा उडपी हॉटेलाक सोमारा मध्यान राती अचकीत उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान पुराय हॉटेल उज्यान लासून गोबट जालें. हो उजो 12 वरांचेर लागिल्लो तेन्ना थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी उजो नियंत्रणांत हाडपाचे यत्न केले. उजो नियंत्रणांत हाडपा खातीर सुमार 3 उजो पालोवपी दळाच्यो गाडयो वापरच्यो पडल्यो. उजो लागिल्ल्यान हॉटेल धंद्यांचें बरेंच लुकसाण जालां. संगीत मनशांची जीण समृद्ध करता. तशेंच म्युझिक थेरपी सध्या बऱ्याचशा भलायकेच्या दुयेंसांचेर म्हत्वाची उपचार पद्दत थारल्या अशें मत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान व्यक्त केलां. गोंयांत संगीत मळाचेर नाविन्याचो ध्यास घेत स्टार्टअप घेवपाक जाय अशें मत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें व्यक्त केलां. ते गोंय संगीत महाविद्यालयाच्या वर्सुकी कार्यावळींत उलयताले. आपण बघतोय की सरांनी सांगितल्याप्रमाणे मानवी जीवन समृद्ध करण्याची कला या कोर्समध्ये आहे, या विद्यालयामध्ये आहे आणि खऱ्या अर्थानं आपण मानवी जीवन समृद्ध करू शकतो त्याच्यावरती विचार करण्याची गोष्ट आहे आणि आपण सगळ्यांनी विचार करायला पाहिजे. आपण बघतोय की बऱ्याच याच्यामध्ये आपल्याला काउन्सिलर्स लागतात. बऱ्याच सेक्टरमध्ये आपल्याला आत्ता नवीन म्युझिक ट्रीटमेंटची सुरुवात झालेली आहे आणि बऱ्याच क्षेत्रामध्ये आपण म्युझिकचा खूप चांगल्या पद्धतीने वापर करायला लागलोय आणि हे करण्यासाठी नाविन्यपूर्ण सगळीकडे सातत्याने शोध घेणं सुरुवात आहे. मला वाटतं इनोव्हेशनच्या ह्या जगामध्ये म्युझिक सेक्टरमध्ये पण इनोव्हेशन घडावं, म्युझिक सेक्टरमध्ये पण स्टार्टअप यावे या विचाराचा मी आहे आणि नक्कीच मला वाटतं तुम्ही त्यातील एक्सपर्ट आहात आणि आपले सगळे प्राध्यापक प्रिन्सिपल्स यामध्ये सगळेजण एक्सपर्ट आहे. ऑनलाईन कोर्स ज्या पद्धतीने सुरू झाला त्यामुळे मला वाटतं कितीतरी क्षेत्रामध्ये जे वेगवेगळ्या नाविन्यपूर्ण ह्या जगामध्ये घडत आहे त्यामध्ये म्युझिकमध्येही नक्कीच घडेल अशी मी अपेक्षा व्यक्त करतो. आणि आत्ताच मी प्रसाद दोलेकर यांच्याकडे बोलताना बोलत होतो की म्युझिक थेरपी ट्रीटमेंट पुण्यामध्ये सुरू झालेली आहे. पूर्ण देशामध्ये फक्त एकाच ठिकाणी डिजिटल म्युझिक थेरपी ट्रीटमेंट, बाकी कुठेही अजून झालेली नाही आणि इंटिग्रेटेड बेसिसवरती अशा पद्धतीनेही म्युझिक थेरपी ट्रीटमेंट होऊ शकते विच इज फॉर द हिलिंग पर्पज. जपानाचो प्रधानमंत्री फुमियो किशिदा भारताच्या 2 दिसांच्या दौऱ्यार आशिल्लो. ह्या वेळार किशिदान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वांगडा भारतीय जेवणाचो आस्वाद घेतलो. ह्या सगळ्याचो व्हिडिओ सध्या प्रसार माध्यमांचेर बरोच व्हायरल जाला. हो व्हिडिओ दिल्लीच्या बुद्ध जयंती पार्कांतलो आसा. मोदी आणि किशिदा हांणी वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा करीत पार्कांत पासय मारली.
फलोत्पादन महामंडळाच्या गाड्यांक बरे दीस आयल्यात ते लुकसाणान ना अशें म्हणीत फलोत्पादन महामंडळ बंद जावपाच्या चर्चेक अध्यक्ष प्रेमेंद्र शेटान पूर्णविराम दिला. गोंयांत पयलीं फकत 700 भाजयांचे गाडे चलताले, आतां 1080 भाजयांचे गाडे चालू आसात. तशेंच पयलीं 70 ते 80 टन भाजी येताली, पूण आतां 120 ते 160 टन भाजी एका दिसाक गोंयांत येता. बेरोजगाराक काम मेळचें ह्या हेतान हे गाडे वाडयले आनी आयज 1080 लोक भाजयेचे गाडे घालून भाजी विकपाची कामां मेळ्ळ्यात अशी माहिती प्रेमेंद्र शेटान दिली. आमचे कडेन गाडे आसा, हे गाडे 1080 गाडे चालू आसा. हे सांगपाक मोठी खूश भोगता. हेच गाडे पयलीं जेन्ना आमी ह्या पदाचो चार्ज घेतलो तेन्ना 700 एक्टीव गाडे आसले, 700, आनी एका वर्साच्या कालावधीन ह्या 11 म्हयन्याच्या कालावधीन 1080 एक्टीव गाडे आसा. ह्या पयलीं आमी चार्ज घेवच्या पयलीं कॉर्पोरेशनान 70 ते 80 टन भाजी पर डे येताली, जी आयज वाडोवन 140 ते 160 टन पर डे अशी इतली भाजी येवपाक सुरवात जाल्ली आसा. आनी हेजें फलस्वरूप जी ही सेल वाडला हेजें कारण कितें की आमी आतां बऱ्या दर्जाची भाजी गोंयकारांक आनी कम किफायती रेटीन दिता, म्हणून ह्या भाजयेचो खप वाडलेलो आसा गोंयांत. आनी हो खप वाडल्या मुळे जी 160 टनाची भाजी गेल्ली आसा, म्हणजे पयलीं आसली ती 70 ते 80 टन अशी दिसाक खपताली, आनी आयज 140 ते 160 ह्या सरासरीन आयज पर डे भाजी खपता. येता त्या आर्थीक वर्साक नव्या संगीत महाविद्यालयाच्या कामाची सुरवात करतले अशें आश्वासन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिलां. तशेंच संगीत महाविद्यालयाक कांय दिसां भितरूच हॉस्टेल सुविधा उबारून दितले अशी माहिती लेगीत ताणें दिल्या. गोंयांत बरेचशे ऑडिटोरियम कार्यावळी जावंक नाशिल्ल्या कारणात खूब तेंप ते बंद उरतात अशी खंत ताणें ह्या वेळार उक्तायली. ही नवीन बिल्डिंग येत्या फायनान्शियल इयरमध्ये नक्कीच सुरू होईल एवढं मी सांगतो. जागेचा विषय मी डायरेक्टर ऑफ हायर एज्युकेशन प्रसाद आणि आपले प्रिन्सिपल या सगळ्यांना विश्वासात घेऊन जागा कुठेतरी फायनलाइज करू. कारण म्युझिक कॉलेज व्हायला पाहिजे असेल तर ती 1000 स्क्वेअर मीटरच्या जागेत होऊ शकत नाही. तिला मिनिमम टू मिनिमम इट इज अ गुड कॅम्पस. मिनिमम टू मिनिमम इट शुड बी द 7 ते 8000 स्क्वेअर मीटरच्या जागेमध्ये एखादी प्रशस्त बिल्डिंग असणं ते गरजेचं आहे. म्हणून त्यानुसार विचार सुरू आहे. पण एक चांगली बिल्डिंग तुमच्यासाठी नक्कीच सुरू करू. पण त्या अगोदर जो हॉस्टेलचा विषय आहे, मला वाटतं फक्त 2 फ्लॅट काहीतरी तुमच्याकडे आहेत. बाकीच्या विद्यार्थ्यांना पेडण्यापासून काणकोणपर्यंतचे विद्यार्थी या ठिकाणी ऍडमिशन घेतात. हॉस्टेलचा विषय पुढच्या अकॅडमिक इयरमध्ये राहणार नाही. नक्कीच तुम्हाला नवीन हॉस्टेल हे याच वर्षी म्हणजे अकॅडमिक इयरला आम्ही नवीन कुठेतरी ऍडजस्ट करून नवीन हॉस्टेल देतो एवढं मी निश्चितच आपल्याला सांगतो. ज्यांना गरज आहे त्यांना मिळत नाही. आपण बघतोय की गोव्यामध्ये खूप मोठे मोठे ऑडिटोरियम आम्ही करून ठेवलेले आहेत. त्या ऑडिटोरियममध्ये कधी कधी 3-3 महिने एकही कार्यक्रम होत नाही आणि जिथं बसलेल्यांना रोज ऑडिटोरियमची गरज आहे, तिथं ऑडिटोरियमच नाही आहे. ही खंत आहे. आणि बट तुरंत त्याच्यासाठी सोल्युशन काढण्यासाठी मी आता बोलत होतो की मेनिजिस ब्रागांचा ह्याचे छोटा ऑडिटोरियम मोठा ऑडिटोरियम आपल्याशी मी अफिलिएटेड करून देतो. सो दॅट असे कार्यक्रम ज्यावेळी आपल्याला आपल्या एज्युकेशन इन्स्टिट्यूटला घ्यायचे आहे त्यावेळी तुम्ही तिथं घेऊ शकता. इधर इन द मेनिजिस ब्रागांचा अदरवाईज इन द ESG ऑडिटोरियम तुम्ही अशा पद्धतीचे कार्यक्रम तुमची नवीन बिल्डिंग होईपर्यंत आपण त्या ठिकाणी घेऊ शकता एवढं मी नक्कीच सांगतो. हे आशिल्लें गोमंतक टुडे बुलेटीन. आतां रोखडेच पळोवया आवाज गोंयचो हे बुलेटीन. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक TV.